सीएमांक मेळ्ळें कितें विशय? सीएमांक आमी मेळोन येयल्ले अपॉयंटमेंट आमच्या पयलींच्या डेप्युटी सीएमांक अपॉयंटमेंट घेतलेले आमकां आज आपयल्ले तेणी इशू आसा आमचो आसलेलो बेतूल पंचायतीचे हेजो पंचायतीचो आमची मशानभुमी आमची मशानभुमी PDA काबार जाले ONGCच्या भितर आसा तेन्ना ONGC नासलेली आज तेमी कितें केलां ONGCन ती लोकांक सगळी काबीज केल्या आनी थंय कंपावंड घेवन घातला आमी पयलीं कितें करताले आमकां लागीं पडटाले गांवासून आमचे मडी बिडी व्हरपाक कशें पडटाले शॉर्ट सामकें आनी ताका लागून आमी येयले आतां कितें जालां आमची ती मशानभुमी आसलेली ती मशानभुमी आतां भायर काडपाची केली कोणी ONGC तेमकां तेमचे डेव्हलपमेंट भरपूर जातात ही काम तेमकां आडकळता म्हणून ती भायर घालपाची अशी तेणी थारायलें आमचें आनी तेणी पंचायतीक लेवल हें केलें आनी पंचायतीक आनी आमकां म्हणून तेणी 3,000 स्क्वेअर मिटर आमकां लुगार दिली थंय अशी भायर म्हणजे पंचायतीच्या हेच्या भितरच कंपावंड आसा जाल्यार आज तर तुमी पळयशी न्ही त्या 3,000 लुगार भितर सगळे आमची लुगार सगळे पंचायतीन घर बांदून सोडले आनी हे गार्डन केला पार्किंग लुगार दवरले हेच आनी आमकां लुगारच ना थंय आनी आमकां सगळे 100 स्क्वेअर मिटर लुगार दवरल्या तूं एक सांग ह्या 100 स्क्वेअर मिटर लुगारीर मसमट बांदपाची कशी आनी ती वय खंय मेन वाटेर पंचायतीन भितर सरता त्या वाटेर जवळ जवळ 5 मिटर अंतर इतले ते पुरी पडटा आमच्या मनाक पुरी पडना ते आमकां दिली 700-800 मिटर ONGC मशानभुमी आनी आमची थंय आसली पयलीं तितली दिली जाल्यार ती आज पंचायतीन नाच केली आनी आमकां 100 मिटर दिवन फटयता तो म्हणून आज आमकां हिंगा येवचें पडलें न्ही आज सीएमान कितें सांगला तुमकां? सीएमान तो आपूण ते हेजे कडेन उलयता म्हणला आनी डायरेक्टर पूण जेन्ना पंचायत बांदताली पळय 3,000 स्क्वेअर मिटर जागा दिल्ली पळय तातूंत पंचायत फेलियर जाली आमची क्रिमिनल तेंच्यानी कांयच धरूंक ना तर आतां आमकां सीएमान सांगला की आपूण ONGC कडेन स्पेशल उलयतलो आनी हांचो कितें प्रॉब्लेम आहा पळय तो सॉल्व करपाचो ONGCन ऑलरेडी जागा दिली ओके सर म्हाका सांगा की पंचायतीन ठराव बीन पास जालो हे 3,000 स्क्वेअर मिटराचेर आनी कितें बांदपाचो बीन काय ना आमकां काय म्हणून ना तेणी पंचायतीक आनी मशानभुमी दिल्ली आमकां काय ठराव तुम्ही कंप्लेंट बीन कोणाचेर घातिल्ली आसा हे बाबतींत काय ना पंचायतीनच आमच्यार कंप्लेंट केल्या पुलिशेन मेल्या आमकां पूण हांव कितें म्हणटा हे जे बांदल्या पळय ते रातोरात काय बांदचे ना ताका टायम लागला आसतलो सो इतले दीस तुमी कित्याक उगी येल्ले म्हणजे कंप्लीट जाता कॉम्पाउंड आसले हे कितें करूंक जाय आमकां काय कळना आसलें हे कितें करूंक जाय आसलेले जेन्ना पंचायत तेन्ना कॉम्पाउंड तेणी मोडल्या तेन्ना आमकां कळलें व्हडली तुमच्या गांवांत हे पंचायत बांदता आनी तुमकां स्पेशली तुमकां क्रिमिटेरियम तुमचे जे आसा पळय ती हांगासर बांदता अशें मला तेन्ना तरी सांगलें म्हटल्यार हेजो अर्थ असो जालो की तेणी ONGCन ताका जागा दिल्ली कडेन आसा त्याच्या भितर तो बांदतलो म्हणून आतां ती जागा तुमी आमकां सामको फटयलो ती तेंच्यांनी क्रिमिटोरियम काय बांदूंक ना म्हणटकूच आमी ताका विचारूंक गेले तर सर तुमी कितें करता अशें जर करतात बरं हांव उलोवन तें हें करता म्हणून लागलो तो आपूण क्रिमिटोरियमाचें आपूण सगळें काम करता तें पळोवंक गेल्यार थंय कांयच ना आतां परत ती आतां सोशल मिडियाचेर तो बायट दिता की ही जी जागा दिल्या ONGCन ती फक्त पंचायतीक दिल्या क्रिमिटोरियमाचें काय दिवंक ना अशेंय उलयता तो आनी ताच्या पयलीं तो उलयतालो कितें की क्रिमिटोरियमूय भितर येवपा जाय म्हणून हे कसली फटींग विश्वास कसो रावतलो असा आमचो MLA पूण आमकां काय फायद्याचो न्हू तो आतां आनी गांवांत घेवचें ना आनी ताका लागून आमी पंचायती भितरांक गेले तुमी एक मिटींग सेट करा आनी आमी सगळे उलोवन सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करुया तर पंचायतीची जी सरपंच आसा ती ताका फोन करता MLA आनी सांगता की सर एक मिटींग घेवया तर तो म्हणटा कितें आपूण आतां मिटींग घेवन तुमकां लागीं धरिना तेणे हात वयर केले ते बरें आहा आमी थंय मातशें तापले म्हणटकूच तांणी डायरेक्ट आमचेर कंप्लेन केली लोकांचेर कंप्लेन आतां म्हाका सांग ह्या सरपंचाचेर ह्या MLAचेर आमी कशे विश्वास दवरतले ताका लागून आमी आज हिंगा पावले आता याच्या पुढे आम्ही त्याच्याकडे करतो आम्ही त्याचे आणि आमचे नाते काबार त्याका लागून तो आता प्रश्न हो सर MLA कित्या ना ते कारण हे ह्याच्या पुढे ते काय आणि आमच्याची सरपंच याचे आमच्याकडे कसले नाते रावायचे ना काबार आमकां फटयले मरे तेंगे फटयले आनी आमकां झगड्याक आमकां घातले
त्याच्यावर सगळ्या कसलं पाहिजे आता पंच नका पंचायत सरपंचाकडे बसून मेळात सरपंच मेळा लोक मिटींग मेळपाक सरपंच मेळपाक गेले तेन्ना सरपंच आसा न्ही इवन तेंची पंचूय आसा ह्याच गांवची ह्या वाड्याची पंचूय ती गांवची सरपंच आनी ह्या वाड्याची पंचूय ती ते विचारपाक गेले कडेन तेंच्यांनी कंप्लेन केली म्हणटी 3000 स्क्वेअर मीटर तुम्ही म्हणटा किती कन्स्ट्रक्शन नेमके जाला आता पंचायत बांधून एवढे इनॉग्रेशन झाले किती पंचायत सो ही ओएनजीसीची जागे भितरूच ओएनजीसीन त्यांना काय ऍक्शन घेऊंक ना की क्रेमेटोरियमा खातीर आमी जागा दिता बीन म्हणून तशें काय म्हणजे आमकां काय सांगू ना अशी कायद्याच्या दृश्टीन जर पळोवंक गेलो जायत न्ही या पंचायतीक आनी हेका आमकां आनी ताका काय संबंध ना संबंध आमकां आनी गोष्टीचो हातो आसून कित्याक ते भितूर कारण हांव भितून जरी हांव म्हाजी उपमुख्यमंत्री बी आसलो जाल्यार त्या गांवचो जावं भितूर गांवचो आता ही स्मशानभूमी आहा ती तेंची जे आमचे खावी समाज जे आसा पारंपारीक ते मुसलमान जे आसा तेंची आता तेंची ती आसली पण जे आता शिफ्ट केली 3000 जागो दिलो 3000 पंचायत आनी प्लस स्मशानभूमी म्हणून दिलो आता तेंके आता तेमी कितें धरले की आमकां जो सफिशियंट जागो आहा तो आमकां दवरलो आसतलो की जितलो आमकां जेन्ना आतां बांदकाम जेन्ना चालू केलें तेन्ना पंचायतीच्या फुडल्यानच जी पंचायत ऑलरेडी जाली हा तेच्या फुडल्यानच 100 मिटर 112 मिटरा भितर कितें बांदप जालें तेन्ना ते लक्षात येयलें की आमकां एकूच जागो सोडला म्हणून जेन्ना ते परत पयर वचून ते स्वता ईडी कडेन मेळ्ळे स्वता ते म्हाका आमच्या घराकडे हांव गेलो ईडीन जो नवो ईडी येयलो आसा जे गुप्ता म्हणून आसा ताका आमी सायडीचे हाडून दाखोवप जाली की बाबा हे एंट्रन्साचे जे सुरवातीचे तुमचे 112 मिटर जमीन दिल्या थंय कशी बांदताले आमी सगळे म्हणजे भितर जमीन आसली 700-800 आसली आनी हांगा तुमी शिफ्ट केल्यार बरें आहा म्हणटा सगळे पंचायत आनी सगळे बरोबर शिफ्ट करून भायर दिली पूण 3000 दिल्या आनी 3000 बांदून तेच दिता आनी तुमी 100 मिटरा भितर बांदता जाल्यार 100 मिटरा भितर ती मागीर हे लासोर आसता तेजे भायर लाकडां आसता रावताले खंय म्हणजे ताका लागून ताका दाखोवप जालें आनी मागीर एक सोल्युशन अशें तेमी पयले कडेन आसा जालें की एटलिस्ट आतां नवीन काय जागो मेळचो ना पंचायत जाली ती जाल्या तेच्यान काय उलोवप जाली न्ही पूण आतां जो पंचायतीचे पयल्यान जागो आसलो पार्किंग लॉट थंय एक 300-400 मिटर जागो आसा विदीन कंपाउंडा भितरच आतां त्या लोकांचें म्हणणें कितें जालें की ईडीक सांगलें की आमकां 100 मिटर आनी तो बी सुरवातीक तोंडार आहा एंट्रन्साचेर आहा आनी हो दुसरो जागो 400 मिटर आहा पण तो पयल्यान आहा पंचायत काडून क्रॉस जाले उपरांत थंय जेन्ना हें करून तशें म्हण तेमी जालें आतां तुमी नवीन कांय दिवचे नात आमची 700-800 आसली ती सोड म्हणजे हांगा सुद्दां दिता न्ही जाल्यार 100च्या बदला ती 400 तरी आमकां दिया अशें म्हणलें आनी तेमी बांदून घेतलें पूण परत मागीर कितें जालें आनी पयलीं ओल्ड जें 100 मिटराचें काम थंय चालू परत केलें तेका लागून लोक बेजारले वचून तें काम बंद केलें पंचायतीक वचून मेळ्ळे तेणी ते हेणी सांगलें पंचायती मेळ म्हणून पंचायती मेळ्ळ्या कडेन तांकां आनी कितें तरी वेगळी वागणूक मेळ्ळी तेजी उलटा कंप्लेन जाली तो म्हणून सीएमा कडेन येवप जाल्लें आनी सीएमान अशें म्हणलें की आतां आपूण ते लोकांची मागणी सगळी आयकून घेतली तेणी आनी आपूण स्वता ईडी कडेन उडयतलो आनी हो प्रश्न आपूण सॉल्व करतलो अशें म्हणून सांगिल्लें आमदार ना तुमचो आमदार ना तुमचो आमदारांना हे घोटाळा केला आमदाराचेर आमचो विश्वास आसलो पूण तेतून पयर जालें कितें गेले आमी आमदार आमकां दोगलेपणां करता तो एक फावटी कितें म्हणटा आमी जेन्ना ताका एक आमच्या थळाक जेन्ना आमचे फंक्शन जालें तेन्ना ताका आमी चीफ गेस्ट म्हणून हाडलो आनी तेन्ना तांचें उलोवप कितें जालें आमची हे वयचे भितर आनी समज तेमकां बांदकाम करतना जर आडखळ येता जाल्यार तेणी आमकां गांवकाराक व्हरून सांगूंक जाय आसलें बाबा तुमकां आमकां आडखळ जाता तुमकां ही आमी शिफ्ट करून दिता दुसऱ्या कडेन पंचायत कशी मदतीन येयली एमएलए तो कसो मध्ये येयलो तेवूय काम तेणी वचून सारको न्ही. आता तुझो प्रश्न सारको आसा आता खंयचे क्रेमेटोरियम वापरतात आमची ऑलरेडी अजून आसा आनी आमकां तेणी त्रास करून आमी ते बेटीन बडे बिडे व्हरता पळय लासपाक बी. त्यांना त्रासूय करूं ना तेंच्यांनी आजून पासून आसा भितर वोटींग पण गेले ते सरपंच आनी एमएलए मिडिया कडेन फटी उलयता एमएलए इवन सीएम जेन्ना ओपनिंगाक थंय येयलो तेन्ना सुद्दां तेमी हें दिल्ली तेजेर ती तेमी आतां याद केल्या आनी सीएमान तेन्ना ईडी कडेन काडून दिल्ली तेंकां सॉल्व कर म्हणून पूण मागीर कितें राजकारण जालें खबर ना पूण तेणी 100 मिटरा भितर बांदप चालू आनी केलें लुगारच ना गेली. प्रश्न एके जाता 800 जर मिटर सारको लुगार वेवस्थीत खंय आहा? कितें जाता
जमीन जर आता त्यांना सफिशियंट दिली नव्हती तुम्ही जर बाबा 400-800 जाते ना ॲटली 400 मीटर जर जाते प्रश्न मिटता आलो त्या किती केलं 800 जाते ना अवघी 100 मध्ये आणखी पण खंयची पंचायतीन एंट्री मारतात त्याच वाटे यान जावंक शकता कोण वयतलो सांगा तुम्ही हे भिया जाले मरे लोक हेल्थ आसा त्याने 4 दिवस पहिले स्टेटमेंट दिलो लाईट डिपार्टमेंट आसा 4 दिवस पहिले स्टेटमेंट दिलो त्याने बायलांमध्ये आपण कारणा घालू ना म्हणून आता त्याचा टाइम येलो कारणा घालपाचो आता घालतो आता तो कारणा घालतो त्याने सांगितलं आणि बायलांमध्ये आपण कारणा माझे पुढे फाटले पुढे माझे पुढे फाटले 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 तू जायत राह